यूट्यूब स्टार्ट करतो. शंकर बाब, सगळे तुम्ही ॲक्टिव्हिस्ट, सगळे पॉलिटिकल लिडर्स आणि NGOs आणि थिएटरिस्ट एक साईड जमा झाल्या रामाक सपोर्ट करपाक. कितें तुम्ही प्लॅन ऑफ एक्शन कितें तुम्ही डिसायड केला आता सगळ्यांक खबर आसा 18 तारखेक रामा काणकोणकराचेर एक ब्रुटल अटॅक जालो सारको आणि असो अटॅक आमी केन्नाच पळोवंक नासलेलो. आता रामा काणकोणकर कोण एक सादो मनीस न्हू. हो रामा काणकोणकर हो एक गोंयचो नामांकीत ॲक्टिव्हिस्ट जो सदांच गोंयच्या मुद्द्यांचेर झगडटा. आयज आमी सगळे सिव्हिल सोसायटी आणि पॉलिटिकल पार्टीचे जे लिडर्स आहात ते आमी एक जावन हो आयज मुवमेंट तयार केलेलो आहा गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा काणकोणकर. सो आयज आमी सगळे मेळोन आयज आमी डिसायड केले की फुडें प्लॅन ऑफ एक्शन कितें आसतली काय म्हणून. सो आयज ईच अँड एव्हरीवेअर जे त्या गांवांसून आवाज येता की रामांक जस्टीस जाय म्हणून. पूण आमी एक्टिव्हिस्टांनी डिसायड केला की आमी गडबड कांयच करचे ना आणि आमी पुलिसांक त्रासूय करचे ना. पुलिसांक जावो तो टायम आमी दिल्लो आसा. 5 दीस तांकां जे कोण तेंच्यांनी जे क्रिमिनल्स आहा तांकां धरले तांकां 5 दीस तेंच्यांनी पुलीस रिमांडार घेतलेले आसा. फाल्यां 5वो दीस तेंचो. तो अजून मेरेन आमकां जो रिप्लाय जाय तेंचे कडल्यान पुलिसे कडल्यान तो आमकां रिप्लाय जाय तसो मेळोंक ना. आता पुलीस आपल्या परीन इन्व्हेस्टिगेशन करता. कितें आमी हांकां पुरेपूर टायम दिल्लो आसा. आता आमकां कितें जाय, आमकां थरो इन्व्हेस्टिगेशन करून मास्टर माइंड हेतून कोण आहा तो आमकां जाय आणि पुलिसांनी तेचें नांव आमकां रिवील केल्लेलें जाय. कितें आमकां आमी पयलींच सांगलां की आमकां ह्या पुलिसांचेर विश्वास ना म्हणून. कित्याक तर हेच्या पयलीं आमी अशे खुबशे केसीस पळयल्या जे पुलिसां कडेन सॉल्व जावंक ना काय करूंक ना हें आमकां खबर ना. कित्याक अख्ख्या गोंयांक खबर आयज क्रायम रेट खंय पावलेलो आसा तो. सो आयज सगळो लोक डिमांड करता की थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावन जो कोण मास्टर माइंड आहा कितें तेका धरपाचो म्हणून. आता जाला कितें आमकां आतां कळोन चुकला की पुलीस ज्या पद्दतीन इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय त्या पद्दतीन इन्व्हेस्टिगेशन काय करिना. कित्याक आतां तेंच्यांनी 11 जाणांक आपूण प्रिव्हेंटीव अरेस्ट म्हणून तेंच्यांनी कितें दाखयलें. आतां प्रिव्हेंटीव अरेस्ट म्हटल्यार ते रामा काणकोणकराक हॉस्पिटलान वचून मारतले. तुम्ही आता प्रिव्हेंटीव अरेस्ट म्हणून दाखयतात न्हू. जे कोण आहा तांकां धरा. हे आमकां आमच्या दोळ्यांक उदीक लावपाचो प्रयत्न करूं नाका. तुम्ही आता लोकांक भुलोवपाक सोदता. कित्याक आता तुमच्या आंगार येयल्लेलें आसा. हे कंट्रोल जायना. वयता थंय आवाज उठपाक लागला आणि तुम्ही हे डायवर्टूय करपाक शकना. हे डायवर्ट करपाचो प्रयत्न चालू आसा. कितें आता हालीं 2 पॉलिटिशियनां मदीं झगडी दाखयतात पूण लोक इंटरेस्टेड ना तेंची झगडी पळोवपाक. लोक इंटरेस्टेड आहा रामांक कोणी मारलो, कोणी ऑर्डर दिल्लेली. कितें सो आता आमकां आनी एक मुद्दो कळ्ळा की रामा जे दिसा ते रेस्टॉरंटान जेवपाक बसलेलो त्या टायमाचेर फाटल्यानसून कोणी येवन त्याचो एक फोटो काडलो आणि ताका म्हणपाक आपूण तुजो फोटो काडिना, आपूण त्या मेनूचो फोटो काडटा म्हणून. कितें सो तेका रामांक सांगपाची गरज नासलेली. त्या मनशाक रामांक सांगपाची गरज नासलेली की बाबा रे तूं आपलो फोटो कित्याक काडटा काय म्हणून. कितें सो आता जाला कितें, पुलीस त्या रेस्टॉरंटान गेले. आमी विचारता तांकां पुलिसेंक तुम्ही जे कॅमेराज चेक केले, कोणी फोटो मारलेलो ते कळ्ळा तुमकां. परत तुमकां आणि एक 48 वरां दिता आमी तुमकां 48 वरां दिता त्या मनशाक जेणे रामाचो फोटो मारलो आणि तो फोटो मारून तेणी कोणाक धाडला आसतलो तो चेक करा म्हणून. कितें आमी पुलिसाक पुरेपूर कोऑपरेट केल्लेले आसा. आमी अशें केन्नाच म्हणूंक ना की सडनली आमी बंद करतले म्हणून ना. पुलिसांकूय टायम दितले आमी. कितें हे सरकाराकूय टायम दितले. कित्याक आमी ते दिसा जे दिसा सीएमाक वचून मेळ्ळे सीएमान आमकां खबरी सांगून कितें आमकां सांगलें की तांकां NSA लायतलो हे लायतलो जाता इतलें एका पुलीस प्रोटेक्शन मेळटलें. सगळें आमी मान्य केलें. कितें पूण रामाचेर हो मास्टर माइंड अटॅक कोणी केला कितें हेची चवकशी सीएमान आमकां करतलो म्हणून ती पुरेपूर व्हडलेशें आश्वासन दिवंक ना. कितें तेणी सांगलां आपूण क्रिमिनल हे बुराट्यांक धरून फायदो ना. तांकां धरले ते दिसा 5 जाणांक धरलेले मागीर 2 जाणांक धरले. आतां तेंच्यांनी 11 केले हेचे. ही भूलभुलैया गेम आमचे कडेन करूं नाका. आमकां नाका ते. आमकां बुराटे नाका. आमकां इसवण जावो. जेणे ही ऑर्डर दिल्या कितें तो मनीस आमकां जावो आणि आमी 48 वरां दिता परत तुमकां की तुम्ही तो मनीस सोदून काडा जेणे फोटो मारलेलो तो मनीस सोदून काडा. कित्याक पळय आमी तुमकां आमचे कडेन जाता तितले आमी तुमकां इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें आसा आणि त्या इन्फॉर्मेशनाचो पुरेपूर फायदो घेवन तुम्ही त्या मनशाक सोदून काडपाचें पुलिसांचें कर्तव्य. जायना जाल्यार गोंयच्या लोकांक सांगा गोंयचे लोक एका पांयार उबे आसा. गोंयचे लोक एका पांयार उबे आसा कायदो आपल्या हातीन घेवपाक आणि हांगासर कायदो हातीन घेवपाक लोक फाटीं रावचे ना. कितें सो हांव म्हाजें स्टेटमेंट
आता काबार करता हे सांगून की गोवा पुलिसान जाता तितल्या बेगीन मास्टर माइंड कोण हो सोदून काडपाची गरज आसा आणि इन्व्हेस्टिगेशन तुमचे थरो सारखे इन्व्हेस्टिगेशन जायना अशें आमी आयकून येयला. सारखे इन्व्हेस्टिगेशन करा. कोणी फोटो मारला तो मनीस आमकां जावो 48 वरां दिता. त्या 48 वरां भितून जर तो मनीस मेळना जाल्यार फुडली कितें एक्शन आसतली ते आमी 48 वरां नंतर आमी सांगतले. देव बरें करूं. ही होम मिनिस्टर जाल्या होम मिनिस्ट्री जो घेन आहा आणि होम मिनिस्ट्री जाल्या 3 माकडां बाचेन बेरे मोने आनी दे आर ब्लायंड. ही कॉर्बोटां धरून तुमी आमकां दाखयलें चोय वी नीड द वेल. हू इज द वेल? इट्स अ ओशन यू ऑल आर सेलिंग इन आणि तुम रे आमकां डायवर्ट कोताय चोय. डोंट डू इट. वी आर लिस्ट इंटरेस्टेड. तुमचे मध्ये तुम्ही जोगडी लायताय आणि ते दाखयताय चोय मिडियाचेर. वी आर नॉट इंटरेस्टेड. वी वॉन्ट थारो इन्व्हेस्टिगेशन आणि एज पर आतां आमकां कोडोन येयल तेश कोन आतां हुंय कोण हुंय येन हुंय फोटो मारतात तेका गरजूच नासली थिंगा येन फोटो मारपाक तेजो. आतां फोटो धाड कोणाकू कोणा पायक धाडलो हू इज गॉडफादर अँड हू इज द गॉडफादर हे आमकां कळों जाय. इट कुड बी होच मनीस रे बाप तो म्हण कोणे फोटो धाडला आसतलो चोय हा हे आय म्हण तुमी. सो हिंगा जाय ती खिचडी तुमगेली चल्लोली हा. इन्व्हेस्टिगेशन म्हणटाय पावल हुंय. तुमी एक एकल्या नंबर इन्क्रीज जायता. जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाल्ले तेदो तुम न्हिदलो आसलोले. हेज्या पयलेय रामान सांगलोले आपणा मारपा मुखार सरलोय. नांव तेणें सांगलोले. फेस फोटो तेणें दाखयलोलो. स्टील इट वॉज नॉट. तुम न्हिदलो हात उठल्याय इकर जाणां दोन दाखयताय ते तुमकां धरू जावं नाय तेदूच मरे. पण हुंय स्टेशनाक वचोन आनी हुंयसोन कितें नेट मारलें हात दोन हाडपाकू. वी डोंट वॉन्ट दिस. वी वॉन्ट हू इज द मास्टर माइंड इन दिस. आनी हो फोटो धाड कोणाक हे तुमगे मरे. आमकां आयको येता तेश कोन्न तुमकां आयको येना. तुमकां आयकोना. तुम कोणा पिशां काटाय. जेन्ना जनतेक कोटा कोण मास्टर माइंड तो जनता हा ती फोटो व्हायरल कोता सोशल मिडियाचेर बाबा हो मनीस म्हणतो जाल्यार पुलीस कोत्ताय कितें. कॉप्स आर हँड इन ग्लव्स विथ दिस क्रिमिनल्स. Are this whoever this elected representative who are in ruling, are they hand in gloves with this criminal? तुम्ही सांगोचे. You all are police. ही ड्युटी तुमगेली. इन्व्हेस्टिगेटेड करपा तुमगेलें काम. आमगे न्हू. आम तुमकां सांगताय एक डायरेक्शन दिताय. To nail it, it is on you all. You all have to find out. You all have to hit the bullseye. You all have to find out. कोण ते लोकां मुखार हाडाय. तुम मागीर कितें म्हटले that we are pressurizing you all. We are coming on road. We are trying to block this. Don't provoke. लोकांक provoke कोनाका. You all are trying to consume time, take time. हे ते issues and no, don't divert. We need who is the mastermind. सांगला तेश कोन शंकरान. We are giving you all time. Another 2 days. As per CM said, by Monday, तू कन्क्लुजनाचे हाडटो म्हूण आमगे तू कन्क्लुजनूय दिसना आनी तुमगे कितें काम मुखार तूं वताय म्हूण दिसना. सो हांको पोतून मागोता CMA कोडे, प्रमोद सावंता कोडे, as well as your home department, instruct them. आमी तुमकां 48 hours दिताय. तुमी हें चोयलो तें तुमकां लास्ट टायमूय सांगिलां. दिस इज जस्ट अ ट्रेलर. पिक्चर आपी बाकी है. And it's going to be hit. सांगोता हांव मोग रावपा मनीस न्हू. आनी when I can be an ordinary woman, I can be Jhansi K Rani also. So mind it. I need a thorough investment personally. Because if my colleague has been suffering like this and is in GMCs, so तुम चिताय आम एक किल्याक आयज टार्गेट जालो हा. एक गोंयकारां टार्गेट केलो हा. We are not going to keep quiet. आणि रामा एक आमगेलो ST समाजाचो एक मूड गांवकार मूड तेजे जे गोंय हा तेजे मूड रामाचो उबलो जाता म्हणटा. इट इज रामा. इट इज ST समाज. इट इज OBC. ऑल दीस आ मूड गोंयकार आणि आमी तेंचे वरवीं आमे हाय म्हणपाची.
सो हांव तुमकां परतून सांगता, डोंट एक्सपेक्ट अस टू रिपीट आवर सेल्स अगेन एंड अगेन. इट वोंट टेक टाइम फॉर अस टू कम बॅक ऑन स्ट्रीट. So ending up, we want the mastermind at the earliest. Thank you. आज 2 दीस जाले 18 तारखेर रामाचेर हल्लो जाल्लो. 18 तारखेनंतर जे आज इन्व्हेस्टिगेशन जावपाचें आसलें तें इन्व्हेस्टिगेशन आज पर्यंत आमकां दिसना की पुलिसेन तें थरयल्ली फुडें व्हेल्ले कडेन आसूं. ज्या दिसा हल्लो जाल्लो तेजी सीसी फुटेज जी आसा ती रोखडीच म्हाका दिसता 1 वरा भितर पब्लीश जाल्ली. आनी त्या फुटेजी भितर ते गेले जाय तर बारीकसाणेन आयकूं येता. कितें आयकूं येता की तूं राखणदार आसा, तूं गावडो राखणदार जाला, आज तो एट्रॉसिटी एक्ट जो आसा ते आज कंप्लेनी भितर ना अशें आमकां तरी दिसता. कित्याक उलोवं येता कारण गेल्ल्या जुलय म्हयन्याक आमी एक सेंट्रल कमिशनराक फाटली एक केस जाल्ली रामाचेर आनी ते केसी बद्दल आमी एक सेंट्रल जे आमचे हे आसा तांकां आमी लेटर केल्लें आनी त्या प्रमाणे आमी गेल्ले जुलयाचे 22 तारखेर आपयल्लें. आनी त्या दिसाक जेन्ना आमचे हे जालें हियरींग जालें ते हियरिंगाक आमी लास्ट कंप्लीट करतना ताका सांगिल्लें की रामाचेर जिवाचो म्हणजे जिवाची भंय आसा आनी ताजेर कोणीय तेजेर हें करूं शकता. हें आमी त्या कमिशनरा कडेन ऑलरेडी मांडलेलें इन दिल्ली. इतलें जालें आसतना 1.5 म्हयन्या भितर हो हल्लो जालो. मागीर हेजे विचार करात तुमी खंयच्यान हे गोंयची मुळापुरती ना. हे एक मूळ गोंयकार जशें आमची बायन सांगलें ते गोंयची मुळापुरती ना, हे गोंयच्यान दिल्ली पर्यंत सगळें आसा. ह्या हल्ल्याक जो कोण पळय आमकां कल्पीट आसा, जो कोण मास्टरमाइंड जो जाल्ले कडेन आसा तो मास्टरमाइंड आमच्या दोळ्या मुखार खूब म्हत्वाचे आसा. आमी आज ज्या पद्दतीन बसून जो विचार केलो कडेन आसा आमी गव्हर्मेंटाक आनी 2 दीस दितात, पुलिशेक आनी 2 दीस दितात 48 आवर्स. ह्या 48 आवर्सां भितर जी थरली कितें इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें जावपा जाय. नाल्यार गांवागांवांनी वतले, प्रत्येक गांवागांवांनी आमी वतले आनी त्या गांवागांवांनी वचून एक दीस गोंय आमकां बंद करपाक पडटलो. तो दीस येवपा दिनाकात. तो दीस तुमी येवपा दिवचो न्ही इतलें हांव तुमचे कडेन मागता. तेजे पयलीं मास्टरमाइंड कोण पळय आसा तो आमकां तुमी सांगचें इतलेंच हांव मागता. आनी गोंयकारां कडेन सगळ्या कडेन आमच्या भावा भयणी कडेन मागता. आज जे आमी सगळे फुडें सरले कडेन आसा हांगा एक मत एक रामा खातीर फुडें सरले कडेन आसा. आनी राम कित्याक लागून झगडटा जाल्यार गोंयकारा खातीर झगडटालो. प्रत्येक इश्यू तागेलो गोंयकारा खातीर आसतलो. आनी म्हणून सांगूं सोदता की रामा खातीर आमी झगडटा. जे दिसा उल मारतले ते दिसा तुमी सगळे गोंयकार या आमच्या बरोबर तुमकां रावपा जाय इतलें तुमचे कडेन मागता. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आज आमगेले दोनी भाव उलयले ते भशेन आनी आमगे भयण उलयले ते भशेन एज अ MLA ऑफ द काँग्रेस पार्टी आय वॉन्ट टू गिव एन एश्युरन्स की आमची पार्टी काँग्रेस पार्टी वी हॅव ऑलवेज बीन विथ गोंयकार्स आनी गोंयकारा बरोबर रावले आनी हेजे मुखार रावतले. आज जो इन्सिडेंट जालो 18 तारखेर म्हाका दिसता हांवें पयलें सांगलां एक खरेंच दुखेस्त वस्त आमगेल्या गोंयांत जाली आनी अशें जावपा जायना आनी घडोवंक शकना आनी इतली वर्स घडलां. बट हें घडलें तें खरेंच वायट. आनी आज म्हाका दिसता हो एकवट जो 2 दीस पयलीं आमी गोंयकारां मदें चोयलो पणजे थोडे जाणां आपयले इतले लोकांक म्हाका सरकारान चिंतूंक ना. म्हाका इतलो लोक एकठांय जातलो विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम. आनीक आमी सांगलोलें सोमराक आमगेले प्रेसिडेंट सांगलें वी वील हॅव अ गोवा बंद. बट जेन्ना आमगेले सगळे एक्टिविस्ट सगळे उलयले सगळे उलोवन तेम सांगलें वी वील गिव टायम सरकाराक टायम दिया. कित्याक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलां आपणा मांडे म्हळ्यार टायम दी. We will get that investigation to a proper conclusion. हाल्या दीस जाता. Now all have decided that अनेक 48 hours that we are giving to the government, सरकाराक तशेंच डिपार्टमेंटाक हे proper investigation जाचें. आनीक I want to give assurance to the people, आमगेल्या गोंयकारांक की आमी गोंयकारां बरोबर आहाय, आमी बाब रामा बरोबर आहाय आनी असली वस्त ही जावपा जायना. We will all stand together as Goinkar, leaving all our party differences aside. Whatever कितें मुखार सकयल आसतलें तें सोड आमी as Goan, as Goinkar, we should all stand for Goa. Otherwise, मोड गोंयकारांचो आमी हें गोंयकारपण म्हणटा आमगेलें काबार जातलें. आमी हो टायम एकठांय येवपाचें एकवटान मुखार वचपाचें. So I urge all the Goans, let us all fight unitedly and be together for Rama and for all Goans. देव बरें करूं. सर तो स्टार्ट करते पहले एक क्वेश्चन है. आता एज पर द एक्टिविस्ट स्टेटमेंट दे आर नॉट सॅटिस्फायड विथ द इन्व्हेस्टिगेशन ऑफ पुलीस. हेजेर तूं कितें सांगतलो? देर इज अ न्यू एंगल दॅट इज कम नाव जे आज मेरेन कोणाक हें खबर नाशिल्लें की कोणे तरी ताजो फोटो थंय जेवतना काडलो. तो फोटो परत ताणें कोणाक तरी धाडलो. तातूंत तो आयडेंटिफाय जालो आनी तो जेवून भायर येतकर ताका मारलो. सो म्हाका दिसता दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पीस ऑफ एविडन्स.
which up to now has not come to the fore. Now that it has come and now that it has become open, म्हाका दिसता हे पुलिसेन इन्व्हेस्टिगेट कित्याक करूंक ना हो एक प्रश्न जाता. आनी पुलिसेचे इन्व्हेस्टिगेशन जर इनकम्प्लीट आसा जाल्यार गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा इज जस्टीस फॉर गोवा म्हणून ही जी संघटना घडयल्या तांचे मुखार पावल मारपाक सगळे गोंयकारांनी तांकां आदार करपाची गरज आहा. म्हजे पक्षाचे वतीन हांव तांकां सपोर्ट दाखोवपाक हांगा आयलां आनी आमी ह्या ऑर्गनायझेशनाच्या बॅनराच्या खाला ह्या इश्यूचे लॉजिकल कन्क्लुजन फुडें व्हरपाक आमी तांचे बरोबर आसतले. हांगा गरज अशी आहा की ही वस्त अशी घडणूक केन्नाच गोंयांत जावंक ना. प्राणघातक हल्लो एक एसटी एक्टिविस्टाक म्हणल्यारूच एक एसटी राम जो सत्या खातीर झगडटा ताका ह्या रामराज्यान बीजेपीच्या रामराज्यान खोंटांनी मारतात. ताजेर प्राणघातक हल्लो दिसा ढवळ्या गोंयच्या राजधानीन जाता. ही वस्त परती जावंक जायना आनी ही वस्त करपी कोण रिस्पॉन्सिबल आसा, कोणा खातीर ही वस्त जाल्या हें पळोवपाक सगळे गोंयचे लोकांक उत्सुकता आसा. गोंयचे लोक फुडें आयल्यात आनी तांकां हें इन्फॉर्मेशन मेन जाय. अशें तशें हाका धरलो ताका धरलो म्हणून ते सॅटिस्फायड ना. ते उलयता ते सारकें. पुलिसेन सारकें इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनीक रूट ऑफ द इश्यू म्हणटा तो काडचो. ना जाल्यार स्पेक्युलेशन वाडटलें, कोणाचेरूय येवंक शकता आनी मागीर तो कोणाचेर आयलें तोच एक्यूज जातलो. आमकांय तें नाका. आमकां खरो एक्यूज जो कोण आसा तो आयडेंटिफाय जाल्लो जाय आनी हो आयडेंटिफाय जर जावंक जाय जाल्यार पुलिसेन इन्व्हेस्टिगेशन बरे भशेन करूंक जाय. आनी पुलीस जर इन्व्हेस्टिगेशन करना जाल्यार गोंयचे जनतेन उठूंक जाय. आनी उठपाचो जो तांणी कॉल दिला 48 आवर्साचो, ते 48 आवर्साचो कॉल म्हाका दिसता सारको आहा. पुलिसेन 48 आवर्सान सगळ्यांक धरले अशें म्हणून जर दाखयलां जाल्यार हें मेन पीस ऑफ एविडन्स जें आज मेरेन भायर नाशिल्लें हें आज मेरेन कशें येवंक ना आनी हो पार्ट इन्व्हेस्टिगेट तांणी कसो करूंक ना. ते हॉटेलांतली सीसीटीव्ही तांणी वचून चॅक कशी केली ना आनी केली जाल्यार त्या मनशाक धरलो कसो ना आनी धरलो जाल्यार ताणें कोणाक तो फोटो धाडला ते कशें भायर आयले ना. हे खूब प्रश्न आहा ज्याची उत्तरां फक्त गोंयचे पुलिसेक खबर आहा. सो हें भायर येना ते म्हणसर गोंयची जनता आज जी भितर तांचे भितर खळबळ जी जाल्या, जी रेस्टिव्ह जाल्या ती जावपाक तांकां पूर्ण कारण आहा. आनी हें कारण म्हणटा तें पुलीस हशप करूंक सोदता. हें एक जनरल जें फिलींग जालां हें म्हाका दिसता सगळे गोंय राज्यान स्प्रेड जाल्लें आहा आनी ताजे खातीर दर कांय एक्शन कॉन्क्रीट जायना जाल्यार ही संघटना गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा इज जस्टीस फॉर गोवा हे जे कितें स्टेप घेतले तांचे बरोबर आमी आसतले. आनी एक क्वेश्चन सर, एसपीन हालीं सांगला की जे कोणी अटॅकर्स आहात ते सगळे हिस्ट्री शीटर म्हणून. हेजे पयलीं तेजे रामाचेर सेम अटॅक केले. हिस्ट्री शीटर आहा, लास्ट टायम रामाचेर अटॅक केले इमिडिएटली नेक्स्ट डे तांकां बेल मेळटा. इतले इजी कशें आमचे लॉ इतले वीक आहा? ना, हें अशें जालां की जेन्ना क्रिमिनलायझेशन ऑफ पॉलिटिक्स म्हणटा तें इन्स्टिट्युशनलायज जाता म्हळ्यार ताका वयल्यान सपोर्ट आसता तेन्ना तो मनीस पुलीस खरें अरेस्ट ताका करना, तो जमा जाता. हें हांव म्हणना, हें बीजेपीचो एक आमदार म्हणटा की हांकां कोणें अरेस्ट करूंक ना म्हणून, हांकां सरेंडर केल्या म्हणून. जेन्ना रुलींग पार्टीचो आमदार हें अशें उलोवंक लागता तेन्ना हांव बीजेपीचे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून हांव बीजेपीच्या अध्यक्षाक विचारता की बाबा हें कितें आनी तुमी उलयताले डिसिप्लिनाच्यो खबऱ्यो. हें डिसिप्लीन कितें जालें? तुजोच आमदार सांगता की ह्या लोकांक पुलिसेन आनी अरेस्ट करूंक ना, पुलिसेन तांकां सरेंडर केल्या, जमा केल्या म्हणल्यार ते तुमचेच सगळे परिवार लोकांक मारतात ते. आनी चड करून बारीक समाजाचे जो मूळ गोंयकारचो एक एक्टिविस्ट आहा जो फुडाकार घेता सत्या खातीर झगडपाक ताका तुमी खोटांनी मारतात आनी ताचेर प्राणघातक हल्लो जाता. हेंच तुमचें रामराज्य काय म्हणून हें उत्तर म्हाका दिसता बीजेपीच्या प्रदेश अध्यक्षान दिवंक जाय. कित्याक हे तुमच्याच परिवारांतले लोक तांकां धडायतात आनी हें सिरियस. कित्याक हें हांव म्हणना, हें तुजोच आमदार म्हणटा. नमस्कार. फाल्यां नवरात्राची पयली माळ, फाल्यां घटस्थापना. आमी देवीक पुजता
आनी हे 9 दीस जाल्या नंतर मागीर दसरो कितें करता राम ते हाजो राक्षसाचो वध करता राम राज्याची स्थापना राम राज्य म्हळ्यार कितें आमी म्हणटा न्ही राम नाम सत्य है सत्य भायर येवपाक जाय दसऱ्या पयलीं आतां सांगला 24 तास दिल्या पूण म्हाका दिसता की सत्य येवपाक जाय भायर आनी तें सत्य जर भायर येतलो न्ही जाल्यार गोंयभर जितले राम आसा त्या रामाक हांव उलो मारता तुमकां भायर सोडचें पडटलें रामाचेर एटॅक म्हळ्यार तो एसटी कम्युनिटीचेर एटॅक एसटी कम्युनिटीचेर एटॅक म्हळ्यार गोंयचेर एटॅक न्हय हो गोंयचेर एटॅक न्ही हो केदो मोठो समाज आज एसटी समाजाच्या नांवान तुम्ही वोट मागता मरे आमदार जाता आणि त्याच समाजाक तुम्ही पाया पुनात उडयता आनी राम नाम सत्य खंयचें म्हणटले आमी म्हणू शकता हिंदू हिंदू म्हणून तुम्ही हिंदू आनी मुसलमानाची सारखी झगडी लावपाचो प्रयत्न केलो आता गोंयांत हिंदू आनी क्रिस्तांव करपाचो सुद्दां फाटल्या फावटी प्रयत्न केलो फक्त कितें हे ब्रँडिंग तुम्ही कितें रजिस्टर केला रे बाबा ते ISO मॅनेजमेंटान ते सर्टिफिकेशन घेता तशें तुमचें सर्टिफिकेशन तुम्ही करून घेतला सो सगळ्या हिंदूंकडे मागता हांव रामाचेर पांय दवरणारे जे रामाचें नांव घेताले पळय तांच्यांनीच रामाचेर पांय दवरलो आनी गरज आसा आज हांव हांगाच्यान सगळ्या एसटी कम्युनिटीच्या भावांक म्हज्या भयणांक म्हज्या आवयक म्हज्या उलो मारता तुमकां सगळ्यांक भायर सोडची पडटली फक्त कित्याक ते एकमेव रामा म्हणून न्हय तुमकां न्याय मेळपाक जाय कारण हो खरो म्हटल्यार हो तुमच्या छातयेचेर पांय दवरिल्लो आसा आनी ताज्या खातीर तुम्ही सगळ्यांनी भायर सरपाची गरज आसा म्हाका दिसता ही जे 9 दीस आतां फाल्यांच्यान सुरू जातले ते आमी बायलांक महिलांक म्हणजे ती आदी शक्तीक आमी पुजता आनी खऱ्या अर्थान एसटी समाजाच्या भितर ज्यो शक्ती आसा तांकां हांव आज पांयां पडून विनवणी करता भायर सरा न्याय जर जावो न्याय तुका केन्नाच घरांत बसून मेळचो ना न्याय जर जावो आनी त्या रामाक जर न्याय दितलो आनी गोंयाक जर न्याय दितलो जाल्यार सगळ्यांक भायर सरपाची गरज आसा धन्यवाद हे आमच्या गोंयान रामाचे राज्य म्हणटा ते ह्या रामाच्या राज्यान राज्य चल्ला ते रावणाचे आनी ह्या रावणाचे राज्य काबार करपाक लागून रामा आवाज उडयतालो देखून रामांक असो मारला की कुड्ड्याक पासून पयलो जाल्यार ते कुड्ड्याक एका कुड्ड्याक पासून तो रामांक कसो मारला तो पळयत की हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयला फाटीक तेज्या एक इंच पासून असो ना ज्या जाग्यार तेजेर वोवळ येवंक ना ताका हें जावंक ना सो आयज तो गोंया खातीर झुजता म्हणून ताका इतलो मारलो हांव इतले शॉर्टकट सांगूंक सोदतां गोंय इल्लेशें उरलां आमी सगळ्यांनी मेळून तें सांबाळूंक जाय आनी मेन तर गोंय सांबाळपी आसा ते रामा सारकेले एक्टिविस्ट आसा ह्या एक्टिविस्टांक तर अशे दिन दावाडे मारूंक लागले आनी ताचेर कांयच पुलीस एक्शन घेना आनी ताका तर लोक आमी येद्याक तर सपोर्ट करिना हे फुडें सगळ्यांक आयज म्हाका मारतले फाल्यां तुका मारतले सगळ्यांक मारतले जाका लागून हांव सगळ्याक गोंयकारां कडेन एक धाकटीशी नम्रतायेची विनंती मागता आयज रामांक न्याय दिवंक जावो म्हणजे गोंय सांबाळपाक न्याय मेळोंक जावो आनी हो न्याय आमी रामांक दितलेच आनी आशा बाळगिता सगळे कम्युनिटीचो लोक एकठांय येतलो हो रामा एसटी आनी सगळे कम्युनिटीचे लोक एकठांय येवन हो आवाज उडयतले आनी हाचो धाकटोसो नमुनो त्या दिसा गव्हर्मेंटान पयलो आसतलो कित्याक इल्लोसो कॉल दिला आसतना इतलो लोक जमा जालो आनी हो आतां प्लॅन करता 48 hours दिला तांकां गव्हर्मेंटाक आनी पुलिसांक तांकां आमकां जाय पळय तो मास्टर मायंड सोदून काडपाक हो तर मेळना फुडें व्हडलें एक्शन जातलें आनी हांव जरूर सांगता आख्ख्या गोंयचो लोक पेट्टलो आनी गोंयांक उजो लागतलो देव बरें करूं आयज 2 दीस जाले बाब रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जाल्यार ताचे उपरांत सगळो गोंयचो लोक एक्टिविस्ट पणजी एकठांय जावन रस्त्यार देंवचे पडले बाब रामा काणकोणकर एक बरो एक्टिविस्ट एसटी कम्युनिटीचो आनी सदांच गोंयचे खातीर फुडें येवपी आवाज उठोवपी आयज गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज जस्टीस फॉर रामा काणकोणकर आयजूच सगळे परतून एक्टिविस्ट मेळोन एक ठराव घेतला
ही चळवळ आनीक नेटान फुडें व्हरोंक आयज एक नवो एविडन्स आमचे मुखार आयला की रामा काणकोणकार जेन्ना हॉटेलांत जेवतालो ताचो कोणे फोटो काडलो आनीक फोटो काडून तो कोणाक धाडलो हाचेर हे पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय कोणाक धाडलो हे म्हत्वाचे इश्यू आनी आमकां दिसता ते प्रमाणे हे पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन सारकें चलना ताकाच लागून आयज गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ताणें आनीक एक ठराव केला 48 आवर्सा भितर हाचो आमकां आन्सर जबाब मेळोंक जाय रामा काणकोणकार एक फुडारी गोंया पासत सदांच मुखार एसटी कम्युनिटीचो आनी म्हाका बारीकसाण पळयता जेन्ना केन्ना गोंयची चड आंदोलनां जातात तेन्ना एसटी कम्युनिटीचे फुडारी सदांच फुडें 1987 कोंकणी चळवळ जाली तेन्ना फ्लोरियन वाज एसटी कम्युनिटीचो आपले रगत वारवले आयज रामाची फाट फोडल्या एसटी कम्युनिटीचो आनी ते सदांच एसटी कम्युनिटीचे लोक फुडें आसता आनीक म्हाका दिसता हे मूळ गोंयकारांनी ही चळवळ आतां ही जस्टीस जी रामांक आमी दिवंक थारायता ती फुडें व्हरोंक तुमी सगळ्यांनी भायर सरपाचें देव बरें करूं थँक्यू